काल गोय सरकारचे मुख्यमंत्री तसेच आमचे फायनान्स मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी काल बजेट दवरले. हे संपूर्ण बजेट जे आसा ते 28,163 कोटीचे आशिल्ले आनी सगळ्यांत महत्वाचे म्हणजे हे 2,826 कोटीचे सरप्लस म्हणजे 2,403 कोटी सरप्लस बजेट आसा आणि ताची जी फिस्कल डेफिसीट आसा ती 2,826 कोटी आसून 2.5% ऑफ GSDP आसा. इट इज वेल विदीन 2.5% ऑफ GSDP म्हणजे वेल विदीन द प्रिस्क्राइब्ड लिमिट. आमचे गोंयांत एक सगळ्यात व्हडले म्हणजे एम्प्लॉयमेंट विशयी जो विशय ऑपोजिशन उठयता, एम्प्लॉयमेंट कमी जाला किंवा इंडस्ट्रीन एम्प्लॉयमेंट मेळना, पूण सरकाराचो कितली वर्सांनी प्रयत्न आसाच की एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक इंडस्ट्रीक ताणें भरपूर सपोर्ट केला. कालचे जर बजेट पळयत आनी तातूंतली थोडी जी अनाउन्समेंट आसा ती ह्या संदर्भात पुष्टी दिता की सरकार एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक एकदम फुडें आसा. हांव थोड्यो गोश्टी काडटा ह्या बजेटांतले आनी एक म्हणजे जे गोवा ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आसा आनी तांचे जे स्टाफ आसा म्हणजे वेगळे वेगळे हाऊसकीपिंग आसूं किंवा सेक्युरिटी गार्ड आसूं, हांकां आतां ह्या बजेटा प्रमाणे प्रायवेट सेक्टरान सुद्दां हे करपाचें तांणी फेसिलिटी केल्या आनी जी रेम्युनरेशन आसा जो डिफरंट ऑफ कॉस्ट आसा म्हणजे एखादी प्रायवेट सेक्टरान कमी सॅलरीचेर ते आसतले आनी उरलेले जो डिफरन्स आसा ते गव्हर्मेंट बेर करतले अशे तरेची स्कीम हे सरकारान काडली आसा. तातूंत प्रायवेट सेक्टराक खूब फायदो जातलो. हांगा खुबशे इंडस्ट्रीज आतां गोंयकार आमकां जे सेक्युरिटी आसूं किंवा बाकीचे एलायड फोर्सीस आसा ते थंय लागू शकतले. चीफ मिनिस्टर फेलोशीप जी आसा ती प्रायवेट सेक्टराकूय तांणी एक्सटेंड केल्ली आसा फॉर गोवन्स. जे रिसर्च करता हांगा लोकल मल्टीनॅशनल कंपनीज जे गोंयांत ऑपरेट करतात तांच्या खातीर ही स्कीम हे बजेटान अनाउन्स जाल्ल्या. मुख्यमंत्री कौशल्य सहाय योजना टू प्रोवायड एक्सेसरीज आनी किट्स टू स्टुडंट परस्युईंग स्कील कोर्सीस. आज जे इंडस्ट्रीज गोंयांत आसा आनी सगळ्यांत व्हडलो विशय जो आसा की गोवन एम्प्लॉयमेंट जावपा खातीर की आमचे गोवन भुरगे जे आसा ते स्किल्ड आसपाक जाय. फक्त ग्रॅज्युएट जाले किंवा शिकलें जायना. ती स्कील आमकां डेव्हलप करपाक जाय भुरग्याक आनी त्या संदर्भात आमचें एड्युकेशनूय फुडें सरलां आनी आतां जे भुरगे आमचे शिकलेले आसा तांकां स्वता स्कील डेव्हलप करपा खातीर गव्हर्मेंट प्रोत्साहन करता. फाटल्या दिसांनी वेगळे वेगळे स्कील डेव्हलपमेंटाचे MOU सायन केल्या गव्हर्मेंट ऑफ गोवा वेगळे वेगळे प्रायवेट सेक्टरान. टाटा जावं डायकिन इंडस्ट्रीज आयल्या तांच्या बरोबर हे स्कील डेव्हलप करपा खातीर हे केलां आनी बजेटानूय ताचे अनाउन्समेंट आसा. एक म्हणजे गांवांत रिमोट एरियेन स्किल्स ऑन व्हील्स ही एक स्कीम गव्हर्मेंटान काल बजेटान डिक्लेअर केला की स्कील आसा ते ताचे बारीकशे ट्रेनिंग बारीक कोर्सीस हे गांवांत वचून तांचे व्हॅन्स आसताले आनी थंय गांवांत वचून वेगळे वेगळे स्किल्स हे थंयचे रिमोट एरियेन ते दितले. नवीन आसा ती मुख्यमंत्री स्वयं रोजगार योजना. हे लोकांक स्वता रोजगार तयार करपा खातीर सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर एंटरप्रिनरशीप वाडोवपा खातीर ही स्कीम कालच्या बजेटान गव्हर्मेंटान आनी फायनान्स मिनिस्टरान डिक्लेअर केल्ली आसा. वेअर हावजींग पॉलिसी हातूंत नवीन इन्सेंटीव स्किम्स काल बजेटांनी जाहीर केल्ले आसा. वेगळे वेगळे इन्सेंटीव्स हे हाका वेअर हावजींग आनी लॉजिस्टिका खातीर डिक्लेअर जाल्ले आसा. तशेंच 5,000 कोटी पेक्षा जास्त इन्व्हेस्टमेंट करपी कंपनीक गोंया सरकारान टॅक्स हॉलिडेज डिक्लेअर केल्ले आसा. म्हणजे वेगळे वेगळे म्हणजे 50% हाजी GST वेवर वेगळे वेगळे इन्सेंटीव्स ह्या कंपनीक तांकां जे येतले ते 5,000 कोटी इन्वेस्ट करतले हाजें काल डिक्लेरेशन जाल्लें आसा. सगळ्यांत व्हडलें म्हणजे आमच्यो ह्युमन फोर्स हे आतां इंडस्ट्रीन कामाक लागलेले आसा आनी कालच्या बजेटान वर्किंग वुमन हॉस्टेल्स हाजें डिक्लेरेशन जाल्लें आसा. 3 कडेन तुवें कुंडय आनी वेर्णा हांगा हे हॉस्टेल्स येतले आनी आमचे कोण लेडीज आसा तांकां थंय रावपाची वेवस्था ही एक मोठें पाऊल आसा आमच्या सरकाराचें. तशेंच सेंटर ऑफ एक्सलन्स इन सायबर सेक्युरिटी. आमकां खबर आसा की सायबर जे आमचे क्रायम आसा ते खूब वाडलेले आसा आनी आमची जी पुलीस आसा तांकां मदत करपा खातीर हे सेंटर ऑफ एक्सलन्स सायबर सेक्युरिटी हे डिक्लेअर केल्लें आसा.
तशेंच डेटा सायन्स सेंटरूय येतले आसा. ग्लोबल केपेबिलिटी सेंटर वेर्ना आनी प्रेफरन्शियल पॉलिसी फॉर गोवन IT कंपनीज इन गव्हर्मेंट IT प्रोजेक्ट्स, म्हणजे गव्हर्मेंटाचे जे IT प्रोजेक्ट आसात थंय आमचे गोवन IT कंपनीजांक प्रेफरन्स दिवपाची स्कीम ह्या बजेटान डिक्लेअर केल्ले आसा. तशेंच नवीन गोवा कॅज्यू बोर्ड, गोवा बांबू बोर्ड आनी गोवा पोल्ट्री बोर्ड हे वेवसायान उत्साह वाडोवपा खातीर कालच्या बजेटान एक मोठे अनाउन्समेंट जाल्ले आसा. म्हाका दिसता आनी सगळ्यात व्हडली गोष्ट म्हणजे जे सोसायटीज जे आसा ते हावजींग सोसायटीज जे पयलीं जाल्ले आनी तांचे नांवां ट्रान्सफर जावंक ना तांकां आज जर रजिस्ट्रेशन करचें पडटा जर तांकां आयचे डेटीन भरपूर फी किंवा रजिस्ट्रेशन फी करचें पडटलें आनी ताच्या खातीर खुबश्या लोकांनी सोसायटीन करूंक ना. आनी ह्या असल्या गोष्टी खातीर एमनेस्टी स्कीम केल्या फॉर वेवर ऑफ पेनल्टी फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ ट्रान्सफर ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी. म्हाका दिसता खुबशे अशे सोसायटीज हावजींग सोसायटीज आसात तांकां हांचो फायदो जातलो. वेगळे वेगळे वॅट जावं एक्सायज अशे वेगळे इंडस्ट्रीक भरपूर फायदो ह्या बजेटान दिसलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता एक बरो बजेट, एक प्रो इंडस्ट्री बजेट, एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपा सारको हो बजेट काल आमचे ऑनरेबल CMन जो मांडला तो म्हाका दिसता हाचो फायदो येणाऱ्या वर्साक आमकां दिसतले आनी बरो इम्प्लिमेंट जर जालो जाल्यार एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इंडस्ट्रीचो एक एटमॉस्फियर आसा म्हाका दिसता ताका एक स्वागत करपा सारको आसा. गोंय सरकाराचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्यांनी काल वर्स 2025-2026 ह्या सालाचे बजेट मांडलें आनी ह्या बजेटान 28,163 कोटीची जी भरीव तरतूद केल्ली आसा ही आमच्या गोंयच्या सगळ्या सर्वसमावेशक अशा जनतेचो विचार करून केल्ली आसा. आयज म्हाका सांगपाक खुशी भोगता की आमच्या गोंयांत जी राज्य आमचें एक संस्कारीक अशें राज्य आसा ह्या राज्यांत दोन जे आमचे सण जे फेस्टिवल आसा ते राज्य फेस्टिवल म्हणून जे घोशीत केल्ले आसा तितून आमची उत्तर गोंयची दामोदर देवाची दिंडी आनी तशेंच दक्षिणेंतले दामोदर देवाची दिंडी आनी उत्तरेची आमच्या शिरगांव गांवची लयराई देवीची जात्रा ही दोनूय राज्य फेस्टिवल म्हणून जे घोशीत केल्ले आसा त्या बद्दल हांव समंत गोमंतकाच्या वतीन माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांचे आभार मानता. गेली कितलीशीं वर्सां म्हणजेच आमचे भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेश अध्यक्ष श्री दामू नाईक जेन्ना आमदार म्हणून आसले त्या वेळा पासून हो प्रयत्न चालू आसलो की दामोदर देवाची दिंडी ही राज्य उत्सव म्हणून घोशीत करचे म्हणून प्रयत्न चालू आसले. पूण आयज यशस्वी जाल्ले आहा. पूण तेंच्याय बी प्रयत्नाक हांव आयज हांगासर वालोर दिवपाक सोदता. आयज जे बजेट सादर जालें आनी सर्वसमावेशक उपेशक अशें जे बजेट जाल्लें आसा तितून गोंय हें एक टुरिस्टीक प्लेस आसा आनी ही टुरिस्ट एरिया म्हणून जी जर जास्त प्राधान्य आमच्या गोंय सरकारान आयज दिल्ली आसा. आमच्या नार्वे गांवांत शिरगांव आमच्या नार्वे गांवांत आसलेलो हो एक प्रोजेक्ट जो गोमंत सरिता पूजन म्हणून एक मांडवीच्या तीराचेर आसलेली ही न्हंय आनी थंय एक आरती करपाचो एक स्पॉट असो एक घोशीत केल्लो आसा आनी ताका 10 कोटींचे तरतूद ह्या बजेटान केल्ले आसा. म्हणूनय हांव म्हणजे ही जी सुविधा आमच्या गोमंतक भुमीचेर केन्ना जावंक नासली अशी सुविधा जी गोमंत सरिता पूजन अशें म्हणून ही सुविधा जी केल्ली आसा त्या बद्दल हांव माननीय मुख्यमंत्री आनी सगळ्या आमचे मंत्र्यांचे आभार मानता. तशेंच गरीब कल्याण लक्षांत दवरून आयज आमच्या सरकारान ज्यो स्किमी केल्ल्यो आसा त्यो सगळ्यो चालू दवरता आसतना बालवाडी सारक्या अंगणवाडी सारक्या कामगारांचें वेतन वाड करप हें आमी कालूच एक प्रश्न घातलो आनी आयज सरकारान तें मान्य केलें म्हणून हांव सरकाराचें चडांत चड अभिनंदन करता. आयज जे बालरथ आसले आमच्या गोंय गोमंतक राज्यांत जे बालरथ चलताले प्रत्येक
स्कुलाक जे जवळ जवळ 1200 बालरथ आमचे हाडले आनी हे बालरथ 10 ते 12 वर्सां जाली आयज तेंची परिस्थिती बरोबर ना म्हणून हे जे नवीन बालरथ दिवपाचे जे घोशणा केल्ली आसा ही खूब तोखणाय केली सारकी आसा. जशें आरोग्य मळाचेर आमच्या सरकारान प्रत्येक जनतेची काळजी घेवपाचें आयज विचार केल्लो त्या संदर्भात जी पावलां उचलल्या ती खरोखरच तोखणाय केली सारकी दिसता. हे मुख्य अशे पॉयंट सांगता म्हणजे ज्यो 108 एम्बुलन्सीस आसा ह्यो कमकुवत जाल्ल्या कारणान ह्यो सगळ्यो रिप्लेस करप आनी नवीन हाडप हें आयज आमच्या सरकारान केल्लें आसा. तशेंच कॅन्सर डे केअर युनिट्स दोनूय डिस्ट्रिक्टाच्या हॉस्पिटलांनी नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा ह्या दोनूय डिस्ट्रिक्टांनी डे केअर कॅन्सर युनिट चालू करपाची ही घोशणा केल्ली आसा. आयज आमच्या सरकारान गोरगरिबां खातीर आयज ज्यो सुविधा केल्ल्यो आसा तितून जे गोवा भवन आमच्या आसा तितून करून आनीक एडिशनल गोवा भवन म्हणजे नवी मुंबय हांगासर वाशी ह्या जाग्याचेर बांदपाचें केल्लें आसा. तशेंच राम निवास अयोध्येक जावपाक जाय म्हणून ते बी घोशणा केल्ली आसा. अशें प्रत्येक भावना प्रत्येकाच्यो भावना जाणून घेवन हें बजेट केल्लें आसा. आमकां सांगपाक खुशी भोगता की गोंय राज्यांत पयलींच फावट रोरो फेरी सर्वीस जी एक नवीन सर्वीस हांगा चालू करपाची आसा ही आमच्या चोडण मठाचेर आसलेल्या ह्या भागांत सुरू जावपाची आसा. गोव्हर्मेंटान GMC सॅटेलायट ओपीडीज इन काणकोण कुडचडे आनी पेडण्या ह्या भागांचेर चालू करपाचें आसा. तशेंच वेरियस टुरिजम इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट सच एज वे सायड एमिनिटीज क्रूज टर्मिनल अशा वेगवेगळ्या घोशणांची हांगासर वळचार जाल्ली आसा. आनी आयज आमचें सरकार जशा पद्दतीन आमच्या गोमंतक लोकांचे आनंद पुराय करपाचो प्रयत्न करता हांव माननीय मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत यांचे अभिनंदन करता आसतना जे तेंच्यांनी डिसिजनां घेतलेलीं आहा ती डिसिजनां सगळ्या जनतेच्या हितार्थ आसा. आयज प्रत्येक मतदारसंघात तेंच्यांनी 100 कोटीचें अनुदान करून प्रत्येक मतदारसंघांतलीं कामां जावपाक जाय अशे जे निर्णय घेतल्या हेजे खूब आमी स्वागत करता त्यांच्या